Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. पोन्ने गोंयचे चर्ची लागसार हेरिटेज झोनांतलो वादग्रस्त बांदकामाचो एक्टिविस्टांचो इशू डेमोलिशन नोटिसी मेरेन पावलो. आतां आपवाले कुडचड्यार पर्यावरण मंत्र्याच्या बंगल्यार पावले. कोण म्हणटा बंगलो, कोण म्हणटा किल्लो, कोण म्हणटा मॅन्शन. हो एनवायरमेंट मिनिस्टर जाचे आज 25% इन्कम वाडला, आज तांच्या बॉसा कडेन कितले आसतले पळयात तुमी. चीफ मिनिस्टराची वेल्थूय कटली, एफिडेवीट अजून येवना, येतलें कळटलें. आनी तुमकां कळटलें आमचे प्रत्येक मिनिस्टर आनी एमएलए गोंयांत आसा तांची जशी गोंयच्या लोकांची परिस्थिती भिकाऱ्या पास जाल्या तेन्ना हे लोक गब्बर जाल्ले आसा. जशी ओल्ड गोवा आसा पळय ते मेन्शन जाला पळय तशें आमकां सांगलें तो सामको गरीब म्हणून मिनिस्टर म्हणून ताची जी झोपडी आसा म्हणून आमकां सांगली पळय कुडचडच्या लोकांनी, ती एकदां पळोवन वचा म्हणून सांगली. म्हणून आज पणजेच्यान आज मुद्दाम म्हणलें की कुडचड्यार येवया. झोपडी पळयली हांवें, इतली सुंदर झोपडी गरिबाची हा सामकी. 3 कोटी पर इयर इन्कम दाखयला, हत्तीचे दांत ते. हे मेन्शन पळया, हे सत्य आज आमच्या मिनिस्टरांचे, एनवायरमेंट मिनिस्टराचे एनवायरमेंट डिस्ट्रक्शन पळया. जाणे गोंयचे एनवायरमेंट वाचोवपाक जाय, ताजी जतन करपाक जाय, तो हें करता. करप्शन करात रे, पूण गोंयची दायज, गोंयचे एनवायरमेंट तरी सोडात. किल्लो mansion of our poor environment minister and electricity minister. ह्या गोष्टीचे उत्तर दियात, लोक जाब विचारतले तुमकां. तुमी मोल्यां डिस्ट्रॉय केलेंच, तुमी अख्खे गोंय विकूंक काडलां आनी गोंय अशें डिस्ट्रॉय करपाक काडलात. आमी पर्यावरण मंत्री काब्रालाक कॉन्टॅक्ट केलो, तो म्हणटा कितें तें फाल्यां सांगता. बीजेपी सरकारान बहुजन समाजाक खंय सापूच काबार केला. आमचे ट्रान्सपोर्ट आसा पळय, ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट, तेतून ट्रान्सपोर्ट डिपेंडंट खूब आसा. भितर पायलट आसा, रिक्षाकार आसा, बसकार आसा, तेतून सगळ्याकून व्हडलो स्टेक होल्डर म्हणल्यार टॅक्सीकार आसा. आनी टॅक्सीकारांचें जशें एक्सप्लॉयटेशन जालां पळय तशें आनी खंयचेच जावना. मागीर जालां बसकारांचें. आमी, हांव एक बहुजन समाजाचो लिडर, भंडारी समाजाचो लिडर म्हणून हांवें तेंचे तेंचे दुखणें पळयलें कितें पळय तें, आनी हांवें एक बारीकशें तेंकां लागून काम केलें. तें काम हांवें आम आदमीक सांगलें. तेंच्यांनी म्हणाले आपुणूय अशेंच कितें तरी केलां म्हणालो टॅक्सीकारां खातीर, बसकारां खातीर, तूं आमचे बरोबर यो. Bureau report, Prudent.